चंदनगर कॅमेरा किती किती असता. Hello guys, welcome back to our channel. तुमच्या पुरा पोरतोवन मेसेज आशिल्ले काले म्हूण सांगल्यार दट्टूचे बड्डे सेलेब्रेशन असो व्हिडिओ येवन म्हजो दट्टू म्हणल्यार नेझील रोड्रिगस, तुमकां गोत्त आसा. तशें हांव आतां आज आयतार, आज आयतार आमी दट्टूचो बड्डे सेलेब्रेट करया म्हणून आमी पुरा एक प्लॅन केला, ताका सरप्रायज दिवंक म्हणून. सरप्रायज म्हणून दट्टू कांय ताणें चिंतोंक ना, देखून आमी पुरा प्लॅन करना आतां वेचे. आतां म्हाका हांगा तावन 50 किलोमिटर्स ट्रॅवल करूंक आसा, केक काडूंक आसा, मागीर थोडे खंयचे आयटम्स पुरा काडूंक आसा, ते पुरा तुमकां दाखयता. जायते बाय, मेळया. आतां हांव बैसरलो. बैसरतना हांगा कालेगी थिंग हाडूंक म्हणून हांव हांगा मोराक म्हूण येयला. मोर एडे मोर मोराक म्हणून येयला. आतां आमी मोरा भितर वचून थिंग्स बाय करया. जायते आमी पास्ता हाड म्हणाली, आमी देखून काणयला पास्ता. आतां पळया मम्मी काले करता म्हणून. आतां पास्ता काणयला आनी काले काडूंक आसा, पळया. जायते हांगा तान बैसरया. हे मोर आमचे. जायते बाय बाय, मेळया मेळया तुमकां. आतां हांव हांगा पुरा थिंग्स हाडून येयला. हांगा मोर तुमकां दिसता. आतां हांगा तान बैसरचे. हांव पुरा काडून आसा म्हज्या हातून तान, म्हज्या फोनांत. हांव रेडमी नोट 8 प्रो, देखून म्हज्या कडेन कांय ना, देखून हांवें फोनांतान काडचें. आतां आमी हांगा तान बैसरया. बाय, मेळया तुमकां रोडार. हॅलो गायज, आतां तुमकां दिसता हांव आतां सुरतकल रिबन्स अँड बलून्सा कडेन आयला. दिसता न्ही तुमकां हांगा रिबन्स अँड बलून्स? आतां पावलो. मस्त व्हडली जर्नी आसली, मस्त व्हडली जर्नी आसली. आतां पावला. आतां पळया खंयचे केक म्हणून सिलेक्ट करया. या, ओके. आतां हांगा काले म्हणटात रिबन्स अँड बलून्सान आयला. हेझलनट केक काडूंक म्हणून प्लॅन केला. जर्नी मस्त आसली, पुरो जाला, न्हीद येतली घडये घडये. आतां कशें करून हांगा सुरतकल पावला. हांगा तुमकां दिसता हे आमचे रिबन्स अँड बलून्स. हांगा दिसता न्ही तुमकां? आतां हांगा तान हेझलनट केक काडून मागीर हांगा तान बैसरचे. बैसर थंय भोंवतना स्नॅक्स वे स्नॅक्स आनी एक वेफर्स म्हणून आसा, वेफर्स काडूचे, मागीर हांगा तान बैसरचे. तितलेंच, दुसरें मागीर थंय वचून पळय काले जाता. ते मेळया. हांगा मस्त केक आसात. खंयचे काणूचे म्हूण कळना, खंयचे काणूचे म्हणून कळना. आमी चिंतले हेझलनट काणूचे म्हणून. काले चिंतात काण्या गी तेंच काण्या. ओके, तर आमी आत्तां हांव पावलो मात्र. आफ्टर 50 किलोमिटर्स ट्रॅवल पावलो मात्र, मस्त पुरो जाला. आतां सांजेर आसा. सांजेर जे 45 मिनिट्स, 50 मिनिट्स का येयले. 50 किलोमिटर्स ट्रॅवल करून पुरो जाला. आतां वचून इल्लें रेस्ट करचें, मागीर पुरो येतात. आमचे टीम मेंबर्स आसात न्ही, पुरो येतात, मागीर जॉली करची. तुमकां मागीर मेळया. ओके गाईज, तर आता आमी शेफ मोडार येयले. हांव हांव आनी मम्मी. आतां मम्मी आनी हांव कालेगी रांदचें म्हणून चिंतला. रांदचें म्हणल्यार ते संजय ते पास्ता आसा. मागीर मम्मीन आतां काले ते बोनलेस चिकन कालेगी करचें म्हणून चिंतला. देखून आतां दट्टू ना हांगा. दट्टू खंय भायर आसा, गुत्त ना म्हाका खंय गेला म्हणून. सो देखून आतां फर्स्ट आमी पास्ता करीचे. मम्मी ओडल काले मसाला मसाला काले म्हणटली. देखून आत्ता 5 मिनटांनी मम्मी येता. मम्मी आयल्या उपरांत तक्षण स्टार्ट करया. जायते मेळया आमी तदळा. ओके, मम्मी हांगा आयली. आतां मम्मी कशें सांगता आमी तशें पळया. मम्मी, आतां म्हणलें न्ही तुवें पास्ता करूं का? पास्ताची आतां रेसिपी सांगितले. बरें करून सांग, आमचे सिक्रेट रेसिपी न्ही, सिक्रेट. हा, इल्लें सांगया. टोमॅटो बरें करून उकडूंक घात. उकडून बरें इल्लें निवल्या मागीर ताचे साल काडून मिक्सीर घालूंक. ते एक हें जाल्ल्या मागीर इल्लो पियाव चॉप करूंक. मागीर लसूण आनी हें काडलें आल्याचें पेस्ट. पयलें आल्याचें पेस्ट आनी लसूण घालून भाजून पियाव घालून बरो हें करूंक. तें बटर आसा न्ही, हें काडलें लोणी, तांतू भाजूंक आसा. तांतू भाजल्या मागीर ते इल्ले तांबडे जाल्ले मागीर टोमॅटो केचप हें आसा न्ही, ज्यूस काडलें ते बांदूंक, बरें भाजूंक आसा. ओरिगानो घाल्ल्या मागीर बरें भाजून मागीर ते पास्ता ताका घालचे, बरें मिक्स करचें. मीठ आनी घालून पुरा मिक्स. एक ल्हान स्पुनान इल्ली साकर घाली. ते मागीर बरें तांबडे जाता. बरें साण्ण मागीर ताका एका डिशान घालून डिशा वयर. ते घाल डिशा वयर इल्लें कणपीर भाजी कट करून घाल. लास्ट फिनिशिंग. आता तुवें काले गेले ते? हे टोमॅटो ते हें करून दवरला. हा, ते आता करून ते दवरला. भाजूंक. आता ते आमकां भाजूंक आसा. ओके, आता इतले जाले. नेक्स्ट स्टेप आता इल्ले वेळांनी करचे. वय, जेवणा न्ही आमी. वय, आता जेवंक. वय, म्हाकाय पुरो जाला. काले तितले ट्रॅव्हल करून आयलो न्ही. करूंक इल्ले बटाट्याचे साल आनी पुरा काड. घरा येयल्यार ಎಂತನೆ बटाट्याची दाल काड, ते काड, बटाट्याचे हें साल काड. काड, कट्ट करता. हांवें एक 4 वरां भितर कशें करचें? येस, let us help. म्हाका हें सकाळीं मिसा वचून आनी पुरो जाला. पावस, पेट्यांच्यो कुडू पुरा भिजोवन ते वारें येवन. जोर पावस की हांगा. आमकां ते पावसूच ना. आनी हांगा बोकला बोकलान आमच्या माजराक ते साबण आसोनी पुरा. ते मुन्नी रे आमचे. मुन्ने जाल्यार ताका साबले, ताका आमकां कशें हा जातलें? तर आता आमी इतलें हें केलां. आता नेक्स्ट स्टेप जावन आसा, इल्ल्या वेळान आमी जेवचे. फर्स्ट जेवण जेवचे. जेवण जाल्या उपरांत फास्ट रेडी रेडी रप्प रप्प रेडी करचे. रेडी करून जाल्या उपरांत फ्रेंच फ्रायज आसा, फ्रेंच फ्रायज रेडी करचे. मागीर मम्मीन बोनलेस स्ट्रिप्सांत काले करता म्हूण सांगला. ते करतना तुमकां दाखयता कशें डिटेल आनी फूल रेसिपी दिता. लाईक, शेअर, सबस्क्राईब करत राहा. फुल एंड मुसर व्हिडिओ पळय. आमचे टीम मेंबर्स आमचे कोणते अँसन, इडली, बल्ला, ॲल्स्टन, तांणी पुरा येतात ते. जॉली करूया आमी. आज आमचो युट्यूब कोण केल्ले पळय चॅनल, आमचो मेन लिडर दट्टू, ताचो बड्डे सेलिब्रेशन. बड्डे जाला, सेलिब्रेशन. लाईक, शेअर, कमेंट करी जात ते विश करा ताका आनी बरें म्हाका आमचे युट्यूब चॅनला खातीर ते दे बरें करूं. मागीर मेळया. केटीएम मारायला करता. जायना, जायना. केटीएम मारायला बरी करता. And our Mr. Bollam is here. Mr. Bollam, कसं आहे? घालून कुठं काढ, घालून कुठं काढ. बेला. आज रुच गाडी आम्ही. हॅलो गाईज, वडोल हांवें तुमकां सांगिल्लें, आमी वडोल जेवणांतल्या. आमी पुरा आतां जेवण जालें, पोट भरलें, इल्लें घट्ट न्हिदलो. मम्मी जाल्यार काम करनासली. मम्मी खाली करत आसा. मम्मी खाली रांदून आसा. रेसिपी सांगू ना जायते, बट रांदून आसा. रांदून आसतना मागीर म्हाका आत्तां जाग जाली. आत्तां जाग जातना इल्ल्या वेळांनी फ्रेश जावन येताना हांगा कोण आयले पळया. हांगा आयले आमचे टीम मिडिया. ये रे पाटी, राव रे मोडया रे. एळे आमचो आन्सन आयला, आमचो डोना, आमचो बल्ला, मिस्टर बल्लाम आणि आमचो मोगा असो. दुबईचा शेख. निमानो आयस्टन. सोलून सोलून पुरो जालें. आका आका, इगर्जी इगर्जी बगला घर असून ते ना ते स्कूटी पाहिजे आका. वय, ताका ते इंधन पाहिजे. सोलून पुरो जाला की. बोलला गया रे, बोलला गया. पोर आले हॅन्सनाच्या बर्थडे, आम्ही पुरा साटली पुटली बरं वरून गेले ना. आज साटली पुटली बरं आडून ना, साटली पुटली आत्ता पुरा झाला असा. अंगात. अंगात सेट करचे पुरा. आमचे अंगात- गोडाऊन. वय, गोडाऊन. फास्ट कर रे, का कितल्या वेळ? यो हळशीत. टाइमपास करून बसल्या तुम्ही. टाइमपास करू. आता आम्ही काम करूया. बॅक ड्रॉप घालचे म्हण जिंकला. जीवन स्टार्ट करूया. स्टार्ट करूया. AK-47 bazooka. Sniper. Sniper पुरा गाड, पुरा गाड रप्पा. स्टार्ट करूया. ओके, तर आम्ही आता स्टार्ट करता. तुम्ही व्हिडिओ पळोवनच राहा. आमचा मेन गेस्ट आहे आयसो बिग मॅन. सुरू करूया. तुम्ही यायचे ना. नमस्ते. स्पेशल चेअर. सांग सांग. कांदे म्हाका गोता काही. हॅपी बर्थडे टू you. हळे दट्टू येवन पावला हळे हांगा. हॅपी बर्थडे टू मी. हळे दुबईच्या शेखाक हॅपी बर्थडे काय. ओपन करताना काढ रे. तो काल दुसऱ्यांची दाखव. ब्लॅक ब्लॅक आहे, स्क्रीन ब्लॅक आहे. टू मी. हळे केक पड्या. हॅपी बर्थडे टू मी. तो बिझी आहे. हळे मेन आयला हळे हांगा संतन अंकल. संतन अंकल कॅमेरा किटी किटी असता. हा ऍक्शन पेटवून दिना का ते? हांव पेटयता. आवरे हळे आता नेवेल बळे पोर डोन नान पेटयता आज नेवेल पेटयता. आत उलपता हळे हळे. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear Dattu. Happy birthday to you. May the good God bless you. May the good God bless you and keep you. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday. Bakasur बळे पूरा गात हांगा इसल्यान लागलो फोटोग्राफर बळे. केक कट केल्या उपरांत तो फोटो काडटा. ए फोटो. कुठला? लगे फुटले ना की, फुटले ना की हंगा हंगा. हळे. हंगा चंदन आर्ट आर्टिस्ट. पळय उडवताना कांय करू ना आता खंयच्या टायमार जाल्यार पॅकेट पडोवंक येयला. पळय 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 हाडे का गेले पेन्न गेले. काले आता. ए उडवलं काले करणार उगत बसून आलो न्ही आता. आता आता खंयच्या टायमार पळय. दाखून कार्ड म्हणल्यार हांव कार्ड दिता तितलें. काम कर म्हणटा. वय काम करू न्ही. वय आमी म्हणले, आमी म्हणले. अरे तू आम्ही लहान भुरग्यांची काय कला काय. डोनान सांगले. दोन सांगू ना म्हाका. सांगले. ओ ओव्हरफ्लो ओव्हरफ्लो. बिगी एक बंच बंची. हे घाल. अरे लाईटी घालू ना काले तो आयलो. हळे पुरे येऊन सेट झाले आमचं हॉटेल मॅनेजमेंट. हळे एक ग्लास. हळे आणि नेवेला नेवेला हळे आणि घाले ओ घाले काले रे प्लेट. ओतून गो ओतून सांगले. प्लेटीची कितली कॅपॅसिटी आसा तरी की बरोवन ओमता येयला ताणें पुरा. दोरया दोरया. अरे फाटीं घाल रे, फाटीं घाल, दवरचे एडजस्ट करचे न्ही, फाटीं घाल ते. डिझाईन दोरया. का नाही डिझाईन ते का सेकंड बोलून. आमचे जेवण आता आम्ही जेवण आग बसला. जेवण नाही संजयचे च्या. च्या जावन दी जेवण. हा. एकच आमकां खावचे खावन खूब पोटाक येता. आता हे आमचे पोटेटो. देखून तूं गू दिले रे खाता. हा वय ते आता तू का दिता. Okay, so let me introduce what is this. This is Sprite. काले रे चिप्स दाखयले. हे स्प्राईट मुझे आता ना हे स्प्राईट. हा. मागीर हे आमे Potato आमच्या chips. रिबन्स अँड बलून्स होता चिप्स म्हणून एक असले. बारी मरग न्ही. बारी मारो बट बेस्ट बट बेस्ट. मागीर ते जाल्या उपरांत ते Homemade केल्ले pasta. Home made pasta. मागीर तिशेन आसा चिकन पॉपकॉर्न. सो होममेड. होममेड पॉपकॉर्न KFC recipe. मागीर हे होममेड डोन्ना. होममेड डोन्ना. मागीर ह्यो आनी एकलो. ओके सो मागीर ह्यो व्हडलो मनीस काने आलशांचें नांव काने. Black blackberry. Okay, let's start Santanam. ते व्हडले प्लेट. ते नाव कशें आयलें? सांगले. पॉपकॉर्न चिकन. हां, नेक्स्ट पास्ता. पास्ता. हां, चिप्स स्प्राईट. बटाणी. हां. स्प्राईट ना घातली. बरें, आतां तुमी पळय पळया, आमी सुरू करता आणि हे सगळ्यांक ग्लास दाटूच्या बर्थडेचे लेकर चियर्स. चेअर्स दत्त पेल्यान तुटणे अर्दो पिवन सोडला हांवें. आले आयुष्याचा उरलो. आले आले जालें. सगळे आमच्या टीम इंडियाक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या घरा येवन म्हजो बर्थडे सेलिब्रेट केला आनी स्पेशल संतानामाक देव बरें करूं. संतान अंकलचे पोट आयला पळय. आयतार जावन आले, बिझी टायमार आयला. तांकां आता दवरा देव आता बरें वेळ करूं. जाता. संतान अंकल, संतानामाक स्पेशल देव बरें करूं. संतान अंकलची स्पेक्स दाखयची आले. म्हणजे लोकल जुगाड. अरे दोन बोले रे समोर. कबीर सिंग. तुमकां देव बरें करूं, आमकां आपयल्ल्याक, आदर्श इल्ल्याक आनी सुदारश इल्ल्याक. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मेळ्ळे आनी एका व्हिडिओन. हे व्हिडिओ लाईक दिला तुम्ही, शेअर करा, लाईक करा, सबस्क्राईब करा. ओके गाईज, लाईक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा आणि मेळूया तुमका नेक्स्ट व्हिडिओ. Bye bye.